हाय हांव सगळे एक्टिविस्ट हांव म्हणपा ना म्हळ्यार एक्टिविजम म्हणटा तें म्हाका आतां आमगेलें इतुलें चीप जालां. कोणूय एक्टिविस्ट जावपा सोदिता आनी कोणूय लोकांक मिसगायड करता. आतां हांव हे दिसान चोयतालो 2-3 व्हिडिओ योलॉजिले. तो म्हणटा 100 मीटर रोड कोण झगडटा आनी लोकांक तेणें मिसगायड केलें. म्हळ्यार तो मिसगायड आपणाल्या कोल्हेकारांक ना, तो सगळे गोंयच्या लोकांकूच कोता. हो 100 मीटर रोड म्हणटाय तेजेर कित्याक सगळे बिल्डर भायले काय न्हू, आमगेले गोंयचे बिल्डर आहाय. तेकाय त्रास जाताय हे पड कोताय तेजेर. हे आपणागे जोर पेजेर वटाय एक्टिविस्टांलो म्हळ्यार तेकाय त्रास जाताय. आतां तो 100 मीटर रोडाचेर उलयता आनी 100 मीटर रोड जायो 100 मीटर रोड जायो म्हळ्यार तेकोडे ते थोडे रिपोर्टर आहाय तेमी विचारूं जाय हे क्वेश्चन. बाबा 100 मीटर रोड म्हणटाय तेजें डेफिनेशन सांग. 100 मीटर रोड म्हणटाय तें कितें. आतां 100 मीटर रोड म्हणटाय तें हांव सांगता. एक 100 मीटर रोड आहा तितूं कॅरेजीचो विड्थ आसूं जायो, थार रोड आसूं जायो 3.5 मीटर. तितूं 110 सेंटीमीटर्साची फुटपाथ आसूं जाय दोनी सायडीन. 110 सेंटीमीटर्स आनी तितूं 30 सेंटीमीटर्साचो ड्रेन आसूं जाय. हो 100 मीटर कंप्लीट करता. म्हळ्यार एवलोच कितें सांगता 100 मीटरा रोड 100 मीटरा रोड खूंय दाखोवया 100 मीटरा 100 मीटरा रोड तूं खूंय मेळपाना आख्या गोंयांत. आनी तूं म्हाका स्वता त्रासांक जातलो लोकांक. कितको न्हू हो 100 मीटरा रोड जर तरी गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो आहा तो सोदूं येयलो जाल्यार कित्याक हांव कांय एक्विजिशन जायना 2013 आसून. पण हांव जर तर सोदूं येयलो जाल्यार कोण दुर्ग बांदलें कोण लॉज बांदलें ती म्हणून वयतली आनी ती तुका लागून वयतली कोलयां. म्हाका दिसता तुवें मिसगायड कोत म्हूण लोकांक. आतां तुगेल्या घराको चोय तुगेल्या घराको फाटल्यान एक प्रोजेक्ट येयला आनी तुवें तेका तुगेल्या दुरीक बी म्हूण रोड दिला 100 मीटर आनी तुवें 60 मीटर तेंकां जमीन दिल्या आनी 500 मीटर फाटल्यान गेल्या. हेय लोकां सांग. आतां तुगेलो मेन रोड आहा तो पेपराचेर 25 मीटर आहा 25 मेत्र आहा दाखयलो तुगेलो मेन रोड आहा तो. म्हळ्यार तो 25 मेत्र जर तो रोड करपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता ड्रेन तुगे घरा तेंका तोली. आमगे गोंयकारांचो फंड गोंयकार कडेन एसो एक्टिविस्ट मिसगायड करता. तुमगेले पर्सनल बेनिफिट्सा लागून आमकां गोंयकारांक तुमी मिसगायड कोनाका. आमगेले गोंयकारांक हे योलॉजी सांगता. तुवें म्हाका दिसता आतां आयको येता ते भाशेन तुवें जुजू म्हणटा त्या रेस्टॉरंटाचेर ही केस गेल्ली ती कितें जाली रे. एक्झिक्यूट कोल तुवें ती वो सोड रे मोद्याची. वो कित्याक सोड रे ती मोद्याची हे पयलीं लोकां सांग. आनी आमगेले लोकां हांव सांगता कपलांको रावन व्हिडिओ काडली मनीस स्वतू लयना तो त्या मनशा फाटल्या मनीस आहाय तांकां मिसगायड करता. हे ओलॉजीन तांकां सांगो जाय बाबा 100 मीटर रोड म्हणटाय तो कितें तो. एक पातक्या लागून हूंय आख्खें तार बुडलोलें आनी म्हाका दिसता हे थोडे एक्टिविस्टां लागून आख्खें गोंय बुडटलें एक दीस आनी गोंयकारूच चड त्रासां पडटली. म्हाका खबर ना तो येवलो खंय आसलो तो जेन्ना कोलयांतूच 2 रेस्टॉरंटां येयन एकल्यान मोडलीं ते दोन. तो हांवें देखून व्हिडिओ काडलो म्हळ्यार योलॉजी खंय चोवूं ना. आमी जाणाय सगळे पूण आमी उलयनाय. म्हळ्यार हे जेन्ना तूं मिसगायड करता तूं कोल्हेकारांकूय मिसगायड करना तूं आख्या गोंयच्या लोकांक मिसगायड करता. 100 मीटर रोड आसल्यार 3.5 मेत्र थार रोड जाता. 8 मीटर आसल्यार 4.5 मेत्र जाता. हे पयलीं वचोन चोय आनी मागीर एसोले व्हिडिओ घे. आनी हे व्हिडिओ घेताय तेमी हे रिपोर्टर आहाय तेमी ही क्वेश्चन विचारूं जाय तेजे वीथ कितें आहा.
गाटर की खूंय ड्रेनीन खूंय आसतली सो हे मरे वचोन न्ही मेजले आमगेलो लोक त्रासां पडटलो आनी येवलो आमगल्या लोकां त्रासां घातलो म्हाका दिसता थँक्यू